दामू साऊथ गोवाचे ट्रेंड पळयत जाल्यार हाऊ डू यू सी फॉर युअर पार्टी जे भाशेन ट्रेंड गेले पळय ते नॉर्मल हातून तर हें आसा आमी लास्ट इलेक्शन पळय जेन्ना आमी लडिल्ले तेन्ना गेले इलेक्शना आमी 1,97,98,000 पर्यंत आशिल्ले त्या टायमाचेर आमी ऑलरेडी ती मतां रिटेन केल्या 2 लाख ऑलरेडी क्रॉस जाल्ले आसा 2 लाख 2,000 काय 2 लाख 4,000 कितें जाल्ले आसा सो 2 लाख हे हातून भितर कितें आसा की रिटेन करपाचें आनी मतां वाडपाचें हेतून भितर जो फरक आशिल्लो थंय खंय तरी मातशें आमी लिटल बीट मागीर खंय तरी कमी पडले पण एक आसा की ताजेर सगळे अभ्यास करपाक जाय त्या प्रमाणे करता की कावंटर पोलरायजेशन हें जालां आनी ताजो फटको आमकां बशिल्लो आसा जाल्यार काळांत आनी तुमी फिगर्स पळयात हांव सांगता ती फॉर एग्जाम्पल आय स्टार्ट वीथ फातोर्डा हांव सालसेतींतली उलयतां आमी 2014 थंय 9,500 काडिल्ली 2019 आमी 10,058 काडलें टॅली करा फिगर 10,058 काडले आनी आतां आमी काडल्या 9,890 म्हळ्यार खंय आमी पावयल्ली आसा ते म्हणजे थंयच आसा रिटेन केल्ली आसा नावेली आमी 6,500 काडिल्ली फाटले फाटली ती थंय आमी आतां तितलीच काडल्या जवळ जवळ नुव्या ह्या अशा मतदारसंघात सुद्दां आमकां मंत्री आसतना सुद्दां आमकां त्या मतदारसंघात 3,200 3,700 कडेन थंय पर्यंत आमी पाविल्ले आसा कुडतरे मतदारसंघात आमी 6,000 पर्यंत पाविल्ले आसा सगळें इंडिकेशन कितें आसा तर हें सगळें इंडिकेशन सगळ्या सरकारान आसा सरकार वेवस्थीत चलता बट मंत्री आमदार आसतना सुद्दां एक हें आसा की आमी आमची वोट हें केली पूण जें पोलरायजेशन पळय जालां तें जालां जे भाशेन तुमी उलयताले पळय आनी थोडे तुमचे जे तुमचे आमदार उलयताले पळय आमकां इतली मतां मेळटली तितली मतां मेळटली काल देखून 25,000 भायर तशें जावंक ना आमकां अजुनूय म्हणजे तो पर्यंत आमी काम केल्ल्याची पावती आसा न्ही ती तेंच उलयतलें न्ही ना ना मेळचें ना अशें म्हणून सांगता कारण त्या फुडल्या लोकांनी आमकां आश्वासन दिलें आमी आसात तुमचे बरोबर आमी बरोबर आसा म्हणजे काही प्रमाणात काही लोक फक्त काम करताले तेन्ना आमी तुमचे बरोबर आसा अशें म्हणटाले काम जाले बरोबर तांच्यांनी आपलें काम जालें अशें पण सो हे जे फिगर सांगतना सुद्दां आमी तेच सांगले न्ही म्हणजे त्या हातूंतल्यान भितर आमी जितली मतां पळय जी काडपाक जाय आशिल्ली ती मतां आमी काडली 2,000 नॉर्थाक आमी आतां 1 लाख मायज लीड काडिल्ली आसा जी 2014 आमी ऑलरेडी काडिल्ली 1 लाख 2019 मातशें कमी येवन आमी 80,000 पाविल्ले 83,000 2,000 आतांच्या हातून भितर परत 1,10,000 पर्यंत पाविल्ली आसा पण जी तुमची कठीण असाइनमेंट आसलेली सावथा खातीर तुम्ही काँग्रेसींतल्यान लिडर्स घेतले तांकां तुमी मिनिस्ट्री दिले कोण आतां फुडें रेशीन आशिल्ले पण जर हे तुमचे MLAच काम करूंक शकना तर तुमचें आउटपूट कितें आहे तशें आसा आमी लोकप्रतिनिधी आसतले निवडून आयिल्ले आमदार आसतले प्रत्येकानी लोकांची कामां करपाचो जो आसा त्या कामाच्या हातून भितर सगळे कडेन लोक पर्कुलेट करपा पर्यंत पावले पण हें नॅशनल इलेक्शन आसा नॅशनल इलेक्शनाच्या वेळाचेर सरकाराच्यो सगळ्यो उपलब्धी ह्यो लोकां पर्यंत पावोवपाचें तें सुद्दां काम केल्लें आसा पॅन इंडियानूय तसो जाल्लो आसा म्हणजे कितें जालां तें म्हणजे तुमी सगळ्यांनी नोटीस सो ताजेर अभ्यास एका शब्दान समाप्त करूंक सोदतले जाल्यार वॉट वेंट रॉंग यू फील ताजेर मंथन जातलें चिंतन मंथन करपाकच जाय शेवटी कितें आसा पॉलिटिकल पार्टी आमी अप एंड डावन जें आसतलेंच राजकारणान भितर कशें आसा काही गजाल्यान भितर फॉर दीस रिजन कोण तरी डॅट रिजन कोण तरी नाराज बिराज आसता ह्यो सगळ्यो गजाली अपेक्षीत आसा पण खंय तुमकां दिसता जे तुमी भायल्यान जे काँग्रेसीत घेतले तेंचो फटको तुमकां बसलो असो अजिबात ना अजिबात ना राजकीय हातून भितर जो मनीस कितें परफॉर्म करता जो मनशा कडल्यान अपेक्षा आसा सरकारी स्थिर आसपाक जाय वेवस्थीत काम करपाक मेळपाक जाय जाल्यारच तुका ह्यो सगळ्यो गजाली जातल्यो टिका जायत आसता की इंडिजिनस भाजपा उरिल्ली ना गोंयांत शेवटी कशें आसा उरलें खंय तरी पांगरूण कमी पडटा पांया कडेन जाल्यार मागीर तें दिवाळे लावन किंवा हें लावन तुका वेवस्थीतपणे तें करतकीर तुका थंडी वता सरकार हय सरकार हें आसा पळय सरकार पूर्णपणे जर रावतले जे कोणी आयले ते डेव्हलपमेंटाक लागून आमकां साथ दिता न्ही कारण नरेंद्र मोदींचें नांव हें इज अ USP कारण डेव्हलपमेंट ग्लोबल लिडर आनी अशा वेळाचेर तांच्या मार्गदर्शना सकयल नेतृत्व सकयल हें सगळें इलेक्शन जाल्लें आसा ताचो रिजल्ट तुमी सगळे कडेन पळयला पर्संटेज ऑफ वोटींग म्हाका हांवें आयकलां त्या प्रमाणे आतां पर्यंत इफ आय एम रॉंग जाल्यार डोंट टेक मी रॉंग इफ आय एम मिस्टेकन 39-40% पर्यंत नॅशनल पूण एवरेज हें जाल्लें आसा वेरेज काँग्रेस न्ही आसता काँग्रेस आसा 25% न्ही 25% थंय 1% खंय तरी वयर सकयल जाल्यार ताजेर हें नाका म्हणून म्हणटा 40% 39 पॉयंट समथींग 40% म्हणटा हांव पर्संटेज वोटींग जावप पण तुमचो नारा आशिल्लो अबकी बार 400 पार पण तुम्ही 300 पार पण करूंक शकना ना भुरग्यांक आमी खूब प्रयत्न करून शिकयता ताका फर्स्ट येवपा लागून डिस्टिंक्शन तरी येवचो म्हणून पूण तो भुरगो शिकता जर समजा तो फर्स्ट क्लास जालो जाल्यार शाबासकी दिवंक जाय
ह्या वेळाचेर नरेंद्र मोदीचे सरकार येतलेंच तिसऱ्या वेळाचेर जालें आनी ते शपथविधी घेतले पण खंय तरी काय तरी वयर सकयल सो डिस्टिंक्शन घेवपाक जाय म्हणून म्हटलेलें खबरी कॅन्डिडेट सिलेक्शन चेर चड विचार जावंक जाय अजिबात ना कोणीय आशिल्लो तितलेच म्हणजे गेल्या वेळाचेर जर एक 98 काडटाले जाल्यार ह्या वेळाचेर आमी 2,04,000 5,000 काडले ओके थँक्स खंय खंय कमी आसा तर म्हणजे मतां आसा वेवस्थीत आसा सगळ्यांनी काम केलां पळय तशें आसा मातशें क्रिकेटचे टिमीक जेन्ना नरेंद्र मोदी जेन्ना वचून तांकां हें दिलें पळय फाटीचेर हात हें तांकां तें उर्बा दिवपा लागून केल्लें आसा आयज म्हजे सगळ्या कार्यकर्त्यांनी सगळ्या गोंयकारांनी ज्या तरेन पळय मतदान केल्लें आसा आनी कार्यकर्त्यांनी काम केल्लें आसा लिडर पांयांक भिंगरी लावन भोंवल्या मरे प्रमोद सावंत आसतलो तुगेलो सदानंद तानावडे आसतलो हांव तर उत्तरेक आशिल्लो हांव उत्तरेचो प्रमुख 2019 हांव 2014 हांगा आशिल्लो थंय सावथाक आशिल्लो 2019 हांव उत्तरेक नॉर्थाक आसा 2024 परत हांव आसा हांवें पळयलें हें सगळें न्ही ह्या तिनूय वेळाचेर हांवें जैत पळयलां आतां थंय हांव सावथाक हांव ना पण म्हज्या मतदारसंघान हांव काम करतां मतदारसंघान रिटेन जाली बरें तुमचे पैकी कोणाकच खबर ना तुमीच कळांनी पळया कंपोजिशन ऑफ द त्या हातूंतले थंय कितले हिंदूज आसा कितले बहुसंख्य आसा कितले मायनॉरिटी आसा कोण पळयता बरयता हाचेर वॉट्सॅपाचेर ड्यूटी चालू आसता फेसबुकाचेर कोण कमेंट मारता तातूंतले एकलो तरी कमेंट मारता ताणें स्वता जावन कंपोजिशन ऑफ कॉन्स्टिट्युएन्सी जर पळयली जाल्यार तो उलोवचो ना कारण ह्या जाग्याचेर टोटल 13,000 हिंदू आसा 14,200 कॅथलीक आसा आनी 4,000 मुस्लीम आसा म्हणजे 17.5 आनी 13 3,500 31,000 आतां उलया तुमी कंपोजिशन ह्या कंपोजिशनाचेर जर पोलरायजेशन जर जालें एका सायडीन जाल्यार कितें हें जातलें तें मागीर हाका दोश ताका दोश दिवपाची ना ताणें हें केलें ना तशें त्या मनीस पळय कोण जे हाजेर आसता तांकां ह्या कांय गजाली खबर आसना तांकां एकच खबर आसता ज्यो जिता वय शिकना हातून भितर कांय ना पक्षाचें कार्य तशेंच चालू आसा नरेंद्र मोदी हे आमचे यशस्वी आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वाचेर वेवस्थीत सरकार करता फक्त आमकां खंय खंय वयर सकयल कितें जालें ताचेर आमकां मातशें मंथन आनी अभ्यास करचो पडटलो